Isaiah chapter 48 verse 17. सरेस्पोर तुजो सोडवणदार, इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सरेस्पोर तुजो देव, तुज्या फायद्याचेर तें हांव शिकयतां, तुवें चलोवंक जाय त्या वाटेन तुका चलयतां. Acts of Apostle chapter 16 verse 31. तांणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर, तवर तूं बचाव जातलोय आनी तुजे घराणें बचाव जातलें. Deuteronomy chapter 28 verse 13. सरेस्पोर तुका मस्तक करतलो न्हय शिमटी, तूं सदांच वयर सरतलोय आनी केदींच सकला देंवचो नाय. Jeremiah chapter 17 verse 7 and 8. जो मनीस सरेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस बागी. तसलो मनीस उदका देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको. गरमी येतना ताका भिरांत ना, तांची पानां सदांच पाचवीं. सुक्या दाडीच्या वर्सा ताका परवाना आनी फळां दिल्या बगर तो केदींच रावना. Psalm chapter 1 verses 1, 2 and 3. जो मनीस कोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना, अधर्म्या सांगाता बसना, बगार सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता तो बागी. तो वलत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी तांची पानां केदींच बावना. जे सगळें तो करता ते सुफळ जाता. दैवीक नियाळाची उतरां. Psalm chapter 119 verse 116. तुवें बसयल्याय त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, म्हज्या भरवशान म्हाका निराश जावंक दिवं नाका. Psalm chapter 71 verse 3. म्हज्या आसऱ्याचे कडाप जा, म्हाका राखूंक दृढ कोटें जा, कित्याक तूं म्हजें कडाप आनी म्हजें कोटें. Psalm chapter 142 verse 5. सरेस्परा तुका हांव उलो मारतां, तुका सांगता, तूं म्हजो आसरो, जियेतल्याच्या देशांत तूंच म्हजें दायज. Psalm chapter 67 verse 7. देव आमकां आशिर्वाद दिवं, सगळो संवसार ताका भियोवन चलोवं. Psalm chapter 16 verse 5. सरेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अद्रश्ट. Psalm chapter 3 verse 8. सरेस्परा ते आसा तारण, तुज्या परचेचेर तुजो आशिर्वाद पडूं.